Like, subscribe, and get notified. The pair named Truck Owners Association opposed outsiders entering their business and demanded transparency from the transport department. They claim that non-Goans migrate to Goa to settle and venture into local businesses, further affecting the Goan livelihood. एक लेटर घेवन येयल्लें की आरटीओक दिवपाक की जे आयज रेंट घेवन रावलेले आतां कोण भायले परप्रांतीय जे आसा लोक तेंच्या कडेन आतां कितल्यो गाडयो आसा कितल्या जाणांक तुमी रेंटाच्या एग्रीमेंटाचेर गाडयो दिल्लेले आसा हे आमी विचारपाक तांकां एप्लिकेशन दिलां फक्त एप्लिकेशन दिलां आतां फुडलो तांकां जे प्रॉपर म्हणजे सगळें डॉक्युमेंटेशन आमी करतले आनी फुडें कितें आसा तें पूण तेंचो असो रूल आसा कितें दिवं शकता आमी ते आतां तांकां विचारलां मागलां तेंच्या कडेन आमकां तुमी बाबा कितें तुमकां दिवंक मेळटा की ना मेळना तें सगळें आमी तांकां सांगलें मागलेलें आसा ओरली विचारूंक ना तुवें ओरली विचारलां खंय तरी प्रत्येक धंद्या भितरच्यान भायर सायडीन पयस वचत आसा आनी कमी जायत आसा आनी परप्रांतीय जे भायले लोक येता ते हांगासर येवन खंय तरी रेंटाक रावता आनी ते स्वता आयज गाडयो म्हणजे ट्रान्सपोर्ट व्हेकल्स घेवन आयज ट्रान्सपोर्टेशन करता गोंयांत हे खंय तरी बंद जावपाक जाय तेच्या खातीर हो एक आमचो एक आवाज आमी उलयला खूब फावटी आनी लास्ट म्हाका दिसता लास्ट म्हयने तेच्या पयले एकदां आमचे CM सरान एक हें दिल्लें की स्टेटमेंट दिल्लो की भायले लोक येवन आयज गोंयांत धंदो करता ते खंय तरी आमच्या गोंयच्या धंदेकारांक तेचो इफेक्ट जाल्लो आसा तेव्हा जे आतां कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसा तेंच्यांनी लोकल्सांक सपोर्ट करून तांकां फुडें व्हरचें असो एक त्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसा तेचें हें आसा